बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मारिया पवित्र सोबेची आवय हो आयच्या नोवेनाचो विशय. ती आवय आम्हा सगळ्यांची, ती आवय जेजूची, ती आवय पवित्र सोबेची. देखून तिका आमी मान दिता, तिचें जिवीत नियाळटा आनी तिचे भाशेन जेजूचे कुदार्थ कुडीचे सांदे दर दिसा जावंक आमी वावुरता. मारयेची देख घेवन आमच्याय जिवितान विस्वाशी क्रिस्तांवां आमी जावन आमकां ह्या मिसान कृपा आनी बळ मागुया. जायते फावटी क्रिस्ती तत्वां जिवितान जिवंक आमी चुकल्या, जेजूक आमच्या जिवितांतल्यान गोवाय जावंक आमी विसरल्या. असल्यान हेर चुकीची ह्या वेळार दूख धरुया, देवा लागीं बोगसणें मागुया. बरोबर म्हणुया, हांव पक्की सोर पृथ्वीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडांत उच्चारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागीबन सदांच आंकवार मारयेन सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पृथ्वीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. थोडो वेळ ओगीच रावन आमकां जायत्या वेळार मारयेचे विनवणेन देवाक आमच्यो गरजो बारुया. खेरीत भाशेन आमच्या तरणाट्या खातीर आमी मागुया.
कोरोना पिडा जाल्ल्यान पेकोवणी मागुया. तांची सेवा करतल्या दोतोरांक, फामिलींत आसलेल्या वांगड्यांक बरी भलायकी मागुया. सोर पदवीदार देवा, भोव भागिवंत आंकवार मारयेची शेकाय आमकां फावो केल्याय देखून आमी संतोसता. हे मोगाळ आवयचे विणवणेंत ह्या संवसारान सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनां. भाग्योन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिठी वेले वाचो. बाबा भयणीनो, आत्मो मेळ्ळा त्या मनशा कडेन हांव उलयतां तशें तुमचे लागीं म्हज्यान उलोवंक जावंक ना. पूण संवसारी मनशा लागीं कशी क्रिस्ता सवे तुमी अजून भुरगीं जाल्ल्या परी तुमचे कडेन हांव उलयतां. दूद हांवें तुमकां पिवंक दिलां, निबोर जेवण दिवंक ना. कित्याक तसलें जेवण जेवंक तुमच्यांनी तेन्ना नजो जाले आनी अजुनूय नजो. कित्याक अजून तुमी संवसारी मनशां कशीं जियेतात. तुमचे मदें नाटकाय आनी जगणी वसतात म्हणटच तुमी ह्या संवसाराच्या नेमा प्रमाणे जिवन ह्या संवसाराची मनशां कशीं चलनात. कित्याक जेन्ना तुमचे मदलो एकलो म्हणटा हांव पावलूचो, दुसरो म्हणटा आपोलोचो, तेन्ना ही तुमची चाल संवसारी मनशांची की ना? शिकी मेळून आपोलो कोण, पावलू कोण? तुमकां बावाट दिला ते सेवक आमी. स्वाम्याच्या देण्या प्रमाणे जण एकलो सेवक जाला. हांवें नी रोयले, आपोलोन तें शिंपलें, पूण देवान तें वाडयलें. तरी रोयता वो शिंपता तो म्हत्वाचो न्हय, पूण वाडयता तो म्हत्वाचो. आनी हो म्हणल्यार देव. रोयता आनी शिंपता त्या मनशा मदें कांयच अंतर ना. जण एकल्यान काम केलां त्या प्रमाणे देव ताका मुजरी दितलो. खरेंच आमी देवाचे सहकारी. तुमी देवाचें शेत आनी देवाची इमारत. देवाचे उतर ये. जी पोरजां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी म्हणुया. सर्वेस्परा आपलो देव म्हूण वळखतात ती पोरसां बागी. असले पोरजेक आपलें दायज करून तुवें विचून काडलां. स्वर्गांतान सर्वेस्पर नदर घालता. सगळे मनशाकूड ताच्या मोरयांत आसा. जाबा जी पोरजां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. पृथ्वेर जियेतात तितल्यांकूय आपल्या ठिकाणांत तावन तो दिश्ट घालता.
ताची सगल्यांची काळजां आकारता आनी सगल्यो ताच्यो कोन्यो तो बरो ओळखता तोच तो. जबाब, जी पोरजां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. ताचे सवे काळजाक सोतोच भोगता. ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. जबाब, जी पोरजां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. उद्गाराक आमी उबी रावया. तयार जावया. गोरिबांक बरी खबर दिवं, कोयत्यांक सुटका परगटू ताणें म्हाका धाडला. सुर्विस्पोर तुमचे सोबे आसूं. मार्क पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजूची आवय आनी भाव भयण पावून सोल्ली आनी भायर रावून ताणें ताका आपोवंक धाडलो. ताचे भोंवतणी खूब लोक बसलोलो आसतना असो ताका निरोप दिलो. पळय, तुजी आवय आनी तुजी भाव भयण भायर आसात आनी तुजे कडेन उलोवंक सोदतात. आनी ताणें तांकां असो परतीपाड केलो. म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? आनी आपणा भोवती बसलोल्यांचेर नदर भोवडावन म्हळें, ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. देवाची खुशी करतात तोच म्हजो भाव आनी म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. आवय जिवीत दिता. आवय म्हणजे जिवीत. आवयचे उबेन भुरगें वाडटा. आवय ना, जिवीत ना. आवय ना, जल्म ना. आवय ना, भुरगें ना. देखून जायते फावटी आमी म्हणटा, जो कोण आवयक मान दिना, जो कोण आवयक सांबाळिना, जो कोण आवयक दुखयता, त्या मनशाक म्हणटा आमी तो फातराक जल्मला, तो आवयक जल्मूंक ना. ताका आवयचें पडलोलें ना, फातराक तो जल्मला. मग अशा भयणी बाबांनो, आमच्या घरांत जायती पेट्स आसात, पोसपाची जनावरां. सुणी आसात, माजरां आसात, कोंबयो आसात. आपापले भाशेन ही जनावरां आवयपणाचो कायदो आपापल्या भुरग्या ताईं जियेतात. जायते फावटी हांव कोंबयेक पळयता आनी कोंबयेचें म्हाका बरें लागता. कोंबी तांतयां घातल्या उपरांत आमी ताका हॅचिंग म्हणटात, रोवाणीक बसयतात. कितले दीस लागतात? 21 days.
21 दीस कोंबी तांतयाचेर बसता आनी तांतयांक ऊब दिता. तेन्नाच की 21 दिसा उपरांत तांतयांतल्यान पिलां भायर सरता. एक आवय ऊब दिता. दुसरी वस्त आमी पळयल्यार पिलां जालींत कोंबयेचें काम सोंपना. दुसरी वस्त आमी कोंबी येता हें पळयता. कोंबी सांबाळटा, प्रोटेक्ट करता. कावळो येवन पिलां व्हरत गाय, सुणी येवन पिलांक खायत गाय, घोण येवन पिलांक घेवन वचत गाय. कोंबी सांबाळटा. आनी कोणूय असले कावळो जावं घोण जावं सुणे जावं येत जाल्यार कोंबी पिलांक आपल्या पाकट्या पोंदाक सांबाळटा. रोखडीच पाखां फुलयता आनी पिलांक लागीं काडटा आनी तांकां सांबाळटा. आवय ऊब दिता, आवय सांबाळटा. आनी तिसरो गूण आवयचो कोंबी येता आमी पळयता, ती पोसता. धाकटी धाकटी पिलां आवय फाटल्यान भोंवतात, कोंबये फाटल्यान भोंवतात. ती जमीन उस्तिता, धाकटे धाकटे किडे काडटा, कितें मेळटा तें काडटा, पिलांक जेवण तयार करता. कोंबी ऊब दिता, जिवीत सांबाळटा आनी जिवीत पोसता. मोगाच्या भयणी बाबांनो, हे जावन आसात खेरीतशे गूण कोंबयेचेच न्हय, दर एके आवयचे. ऊब दिता, जिवीत सांबाळटा आनी जिवीत एक आवय पोसता. आयचो विशय मारिया पवित्र सोबेची माय, पवित्र सोबेची आवय. ही जावन आसा व्हडलो गूट. हाचेर जायते पवित्र सोबेचे दाखले आसात. लुमेन जेन्सियम आख्खो चॅप्टर 8 सायबीण मांयक भेटयला. सायबीण मांय विशीं बरोवन दवरला पवित्र सोबेन. मोगाच्या भयणी बाबांनो, मारिया पवित्र सोबेची आवय हें नियाळटा आसतना 2 वस्तू म्हज्या मनान येतात. हाव शी इज मदर ऑफ द चर्च एंड वाय शी इज मदर ऑफ द चर्च. हे 2 प्रश्न आमी नियाळुया. ताचे पयलें पवित्र सभा म्हणजे कितें? हांव तूं आमी सगळीं पवित्र सभा. आमी सगळीं जेजूची पवित्र सभा. एक गुदार्थ कूड घोडटा, तो मस्तो आनी आमी सांजे जाता. पवित्र सभा म्हणजे फातराचें घर न्हय. पवित्र सभा म्हणजे दर एक क्रिस्ती भाव आनी भयण जेजूचो सांदो जाता, जेजूचे गुदार्थ कुडीचो वांटो जाता. आमी जावन आसात पवित्र सभा, जेजूची जिवीक कूड आनी तो आमचे मस्तो. हे मनान धरून 2 प्रश्नांक जबाब दिवया. कशी मारिया पवित्र सोबेची आवय? हाव शी इज मदर ऑफ द चर्च. व्हडली थियोलॉजी ती, पूण सादी एक वस्त सांगता. मारिया जेजूची आवय. पवित्र सभा गुदार्थ कूड जेजूची, देखून मारिया आवय पवित्र सभेची. आमी पवित्र सभा तर कूड जाली जेजूची, जाल्यार हे कुडीची आवय मारिया. कित्याक जेजू मारयेक जल्मला. ती तर आवय जेजूची आनी पवित्र सभा म्हणजे कूड जेजूची, जाल्यार मारिया जावन आसा आवय एक गुदार्थ कुडीची म्हणजे पवित्र सभेची. देखून मारिया आवय पवित्र सभेची. कशी जाता ती आवय आनी कित्याक? वाय शी इज मदर ऑफ द चर्च. सादेपणान सांगता. ते 3 उदाहरणां हांवें दिल्लीं. 3 एके आवयचे शेगूण सांगलोले. मारिये थंय आमी पळयता. मारिया आवयपणाची ऊब दिता. मारिया जिवीत सांबाळटा आनी मारिया जिवीत पोसता. जेजूक तिणें आपल्या कुसव्यान सांबाळलो. जेजूक तिणें व्हड केलो. जेजूक तिणें आत्मीकपणान पोसूंक वावुरली.
जेजूकूच न्हय शिसांक लेगून मारिया एके भाशेन आवय कशी आपली ऊब दिता. जेजूच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत शीस सांडलोले मारिया तांकां एकठांयता, तांकां तांचो सांबाळ कोत्ता, तांचे बरोबर मागणें कोत्ता. धर्मताचो इतिहास पयल्या बेस्वरान आमकां मेळटा. मारिया एक आवय कशी हें जेजूचें कार्य आपल्या जिवितान फुडें व्हरता, ऊब दिता, सांबाळटा आनी जिवीत पोसता. तेन्नाच की पवित्र सभा सुरू जाता. पवित्र आत्म्याच्या येण्या उपरांत आमी म्हणटात बर्थडे ऑफ द चर्च, जल्म दीस पवित्र सभेचो पवित्र आत्म्याच्या येण्या दिसा. कित्याक ती आवय कशी शिसांक सांबाळले, शिसांक आवयपणाची ऊब दिली आनी आत्मीकपणान शिसाक मागण्यांतल्यान पोसूंक वावुरली. देखून मारिया साद्या उतरांनी आवय पवित्र सभेची. मगाच्या भयणी भावांनो, मारिया तर आवय पवित्र सभेची म्हणजे आमची दर एकल्याची, जाल्यार दर एका क्रिस्ती भावा भयणाचें जिवीत जावंक जाय हे आवय भाशेन. ह्या आवयच्या पावलांनी आमी चलून जेजू सरशी आमी पावपाची गरज. जेजूक आमच्या जिवितांतल्यान आमी गोवाय दिवपाची गरज. देखून जे 300 गूण आवयच्या जिवितान आमी नियाळल्यात ते आमच्याय जिवितान आमी घेवंक वावरुया. पयले सुवातेर ऊब, आमी ऊब दिवंक फावो सांगाताची. मगाच्या भयणी बाबांनो, कोरोनाचे पिडीक सांपडून जायतीं आमची बाबा भयणां कश्ट वतात. आमच्या वाड्यांत आसात, आमच्या शेजाऱ्याक आसात, आमचे सरभोवती आसात, तांकां आमचो सांगात करुया. थोडीं बाबा भयणां म्हणटात कोणाक तर हो वायरस जाला म्हूण कळत, हो घडये कोण आयसोलेशनान गेलो, जाप पासून करिना, खबर पासून घेनात. वचून तांगेर बसपाची गरज ना, कुशीक वचपाची गरज ना, पयस रावन खबर घेवंक जाता. कितें जाय तुका, कितें हाडून दिवंक जाय हाडून दिवंक जाता. तांगेर भितर सरपाची गरज ना, खबरो मारपाची गरज ना, पूण पयसूच रावन सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून आमी तांकां एके भाशेन ऊब दिवंक जाता, बऱ्या उतराची आनी बऱ्या करण्याची. देखून मारयेची देख घेवन आवयची देख घेवन हो गूण आमच्या जिवितान आमी आपणावया. एकामेकाक ऊब दिवया, बऱ्या उतराची आनी सांगाताची. दुसरे सुवातेर राखण करुया, सांबाळुया. ह्या दिसांनी आमी जाणाव आमची भुरगीं ऑनलायन क्लासीक वतात, सगळो वगत मोबायलाचेर आसतात. आवय बापूय कशी भुरग्यांक सांबाळपाची गरज. जे भाशेन कोमी आपल्या पिलांक सांबाळटा, तर एका आवय बापायन आनी वडिलांन भुरग्यांक तरणाट्याक सांबाळपाची गरज. भुरगीं कितें करतात, कितें शिकतात, कितें शिकयलां, आमी बसून भुरग्यां बरोबर पळोवपाची गरज, तांकां आमी सांबाळपाची गरज. भुरगीं एक पावल मारतात तेन्ना तांच्या पावलांक आमी उजवाड जावपाची गरज, तांकां आमी सांगात करपाची गरज, तांकां आमी राखपाची गरज. एक कोमी आपल्या पिलांक राखता, मारयेन शिसांक एके भाशेन आपली राखण दिली आवयपणाची. आमी आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक राखुया. आनी तिसरे सुवातेर आत्मीकपणान पोसुया. मगाच्या भयणी भावांनो, आवय बापूय कशी, वडय कशी, भुरग्याक आमी सगळें दिता, जेवण खाण दिता, बरी वस्त, पूण आत्मीक वाटेन आमच्या भुरग्यांक आमी पोसपाची गरज. तेर्स करून मागणें करून हे भाशेन ऑनलायन मिसां येतात, थंयसर फामील कशी बरोबर एकठांय बसून तेच करून मागणें करून मिसान वांटो घेवन आत्मीकपणान आमी वाडपाची गरज. मिसानान न्हिदोन रावप, केन्नाच कांयच करिनासतना रावप, पवित्र पुस्तक उगडिनासतना रावप, हे भाशेन आमी आत्मीकपणान वाडचे ना. मोगाच्या भयणी भावांनो, मारयेची देख आमी घेवया. ती पवित्र सभेची आवय, आमची आवय, देखून तिच्या पावलांनी चलून एकामेकाक ऊब दिवया, एकामेकाक सांगात करुया, सांबाळ करुया आनी आत्मीक पोसणा वरवीं आमच्या आत्मीक जिवितान आमी घट जावया. हेंच करूं ह्या मिसान मारयेचे विणवणेन आमकां दर एकल्याक कृपा आनी बळ मागून घेवया.
मोशा बाबा भयणानू, मोशान तुमचे बलिदान सोर पुतवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. आमच्या याखे पवित्र शुभेच्छा दबाक सुरवेस्पोर मानून घेऊ. कोण वाड्या बापा बागीवंत आंकवार मारयेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमचे सर्गीचे आवयचे मजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितान आमी तुका मानव शिकोर. तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्विताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वर्णिताव, तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तोर महिमा वाकाणटात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करोस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोर. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सुसूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक
तुमचे पासो आनी सोमेस मनशा पासो ते वारोवतले हे मोशा उगडासा कोरा. बाबार्ताचो गूट परगोटुया Somiacie tuże moronami sumorona, तुझे पुनो जीवन पोळामी पुरगोटा तुझ्या येण्यात आमी ओद्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुळानी रगत शेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीबोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वळय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे परजोळीत मुखामळ पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची, आमच्या भुरग्यांची, तरणाट्यांची, पिडेत आसलेल्यांची, भुरग्याचे देणे मागतल्यांची, परदेसान वावुरतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पती बागीबोन जुजे बागीबोन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सुरमुंडाराची आज्ञा मनान धरून आमी देवा बापा भाशेन मोगाळ जावं, सोंसणिकायेची जावं, बऱ्या मनाची जावं आमकां करपा मागून म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पाक्कां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सुरविस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां ताचे उदार काकुतीन सोर पाकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशें परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. आस्त्या मुखामळान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमचे पाप करतो. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां. ओ जेजू, ह्या जेजूक शेवता आनी ह्या जेजूक शेवंक आशेता ती आमी सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमचे मारी वरवीं तुजी खुशी पाळूंक स्वर्गार तुजी सासणाची सळवण बगूंक आमी तयार जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
ओखेरीत आशिर्वाद आमच्या तरणाट्याचेर जावं शिकूंक वेतात जावं वावर करतात ताका बरे भाशेन राख सांबाळ आपल्या आवय बापायच्या बऱ्या देखीन ते वाडून तांकां फावो तो रेस्पेद मान दी. आमचो हात ताचेर पाठोवया आनी तांणी बरे भाशेन हो आशिर्वाद घेवचो. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तरणाट्याचो मोग केलोय. आमच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यां खातीर आमची मागणी आयकून घे. पवित्रस्नाचे कृपेन बोल्लोल्यांक ताका सदांच राख आनी सांबाळ. अशें ती शाणेपणान वाडत वचूं आनी आपकुशेन आनी बावार्थ तांणी परगटून मोगान कोतकोतून आनी तुज्या राज्याच्या बोरवशान ती रावून आपल्या आवय बापायच्या उतरा प्रमाणे सांगणे प्रमाणे चलून फावो तो रेस्पेद मान तांकां दिवंक तूं तांकां कृपेन बोल. हें आमी तुजे लागीं मागता. तूं जो जियात आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणां. आमेन. आमी इगरोज उगडटा तेन्ना आमी तुमकां मिसाचो वेळ सांगतले. एक 25-20 मिनटां आदीं तुमी येवंक तयारी करची. कित्याक वेळार येत जाल्यार सगळी मांडावळ सांबाळूंक आमच्यांनी जावची ना आनीक वेळार आमी दारां बंद करतले. हाका लागून हें मन पयलेंच रचून हाडचें आनी इगोर्जेन पावले उपरांत जाय तो वेळ आमच्यांनी जेजूच्या सांगाताक सारून जातले हेवूय आमच्या मनांत दवरुया. सगल्यांक तुमकां एक बरी खुशालकायेची रात आमी आवडयता. फाल्यां आशिर्वाद फादर अगुस्तीन तुमकां सांगता. फाल्यां नोवेनाचो विशय बरे बुदीचे माये, मदर ऑफ गूड कावन्सल. आमी फाल्यां सगल्या वावरोड्या खातीर वेगवेगळे तरेन वावर करतात ते वावरोड्या खातीर मागतले. आनी परवां आमी कोमन्याव घेतला ते क्रिज्म घेतलेल्यांक खेरीत भशेन आमच्या भुरग्यां खातीर आमी मागतले. सुरविस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सुर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद शेगुणी जिवीत जिवंक तुमकां धाडटा. दर्याच्या दारांवर 350 आनी 5 आनी 6 श्लोक.
मोत्सायबिणी आमचे खातीर विनोती कर. क्रिस्ताचे बासावणे आमकां प्रभो सांगच्या. प्रार्थुया. सुरविस्पोरा देवा, भोवभाग्यवंत आंकवार मारये, आज आमी भक्तीन वर्णितांव. जशी तिका तुवें कृपेन बोल्ली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस ओदी कृपेन भर. तुजो जेत आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासना. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे थाय.